नरकासूर जागो जायत आसा. नरकासुराच्या पांया कडेन जे मुखे आसा तेणे ढगाळ वातावरण केल्ले आसा. एक तरेचो धुंवर सोडिल्लो आसा. धुंवर सोडूनच श्री कृष्णाक तेणे आवाहन केल्ले आसा की हांव आयला झगडपाक. भयानक असो नरकासूर आणि त्याचे ते दात आणि अस्त्र उजव्या हातीन तोंडांतल्यानूय धुंवर सोडिल्लो आसा. नरकासुरान नरकासूर पळयता खंय आसा श्री कृष्ण. परतून एकदा नरकासुरान वायू सोडिल्लो आसा. तोंडांतल्यान वायू अस्त्राचो प्रयोग केलो गेलो आसा. नरकासुरान सिक्स पॅक आशिल्लो हो नरकासूर श्री कृष्णाक सोदता. खंय आसा श्री कृष्ण. घोषणा जाल्ल्यो आसा आनी ऑफिशियली युद्धाक आरंभ जाल्लो आसा. परतून एकदा तोंडांतल्यान नरकासुरान वायू सोडिल्लो आसा. सुंदर अशा रथाचेर श्री कृष्ण आणि सत्यभामा नरकासुराक कसो मारप, कसो नरकासुराचो वध करप याचो ब्लू प्रिंट काढता श्री कृष्ण आणि सत्यभामा. श्री कृष्ण नरकासुराक आवाहन करपाक रथा वयल्यान देविल्लो आसा आणि सरळ नरकासुरा कडेन धाव घेतिल्ली आसा. ढोल ताशांचो गडगडाट आणि श्री कृष्ण आणि नरकासुराचे युद्ध. नरकासूर सगळ पळयता, श्री कृष्णाक सोदता. श्री कृष्णाच्या तोंडामुखार वायू अस्त्राचो प्रयोग करपाक सोदता नरकासूर. म्हणून श्री कृष्ण आपल्या तरेन नृत्य करून डिफेन्स करता. LED आशिल्ली तलवार घेऊन श्री कृष्ण नरकासुराकडे झगडपाक श्री कृष्णान नरकासुराच्या अस्त्राक आपली तलवार लावून पळयली. म्हणून तो वार जो आसा तो विफल जाल्लो आसा. काय नसो श्री कृष्ण परतून एकदा प्रयास करता. भयंकर आणि भीषण असे वाजो प्रज्ञा ज्योतिषी म्हणजे आयच्या दिसाचे आसा हांचो हो राजा नरकासूर. अग्नी अस्त्र नरकासुरान मारिल्ले आसा श्री कृष्णाचेर. विफल कशें करता. अग्नी अस्त्राचो प्रयोग केल्लो आसा नरकासुरान श्री कृष्णाचेर. म्हणून श्री कृष्णाक कांयच फरक पडना. श्री कृष्ण त्याच लेवलाची टक्कर दिता आपली LED तलवार घेऊन.
परतून एकदा नरकासुरा कडेन टक्कर घेवपाक श्री कृष्ण मुखार सरला. नरकासूर परतून एकदा वयर सरलो. सगळ्याक पळयता कशा तरेन युद्ध करपाचें. नरकासूर परतून वायू अस्त्राचो प्रयोग करता म्हणून श्री कृष्णाक काही एक फरक पडना. भयंकर एनर्जी आशिल्लो श्री कृष्ण परतून एकदा रथाचेर चडलो. श्री कृष्णाक समजलें की नरकासुराचो वध फक्त सत्यभामा करू शकता. श्री कृष्ण आणि सत्यभामा नरकासुराचो वध करपाच्या तयारेन परतून एकदा फायनल कितें तरी डिस्कशन चालू आसा. श्री कृष्ण सांगता तो मातसो आयल्यान येवनी मागीर तूं तेजेर सोड बाण आनी कर वध. हो असुर खूब मातिल्लो. 16,000 बायलांक ताणें बंदी करून दवरिल्ली. एक देवाचो पूत जावन सुद्धा वाईट संगती खातीर तो असुर जालो. हेजो वध करपाकूच जाय आनी ते फक्त सत्यभामाक शक्य आसा अशें कृष्ण सांगता. श्री कृष्ण नरकासुराक आवाहन करता आयल्यान यो पूण नरकासूर थंयच आसा. म्हाका दिसता श्री कृष्णाक आतां कितें तरी दुसरीच युक्ती काडची पडटली. बेगींतल्या बेगीन श्री कृष्णान नरकासुराचो वध करचो पडटलो. अरे यो मरे नरकासुरा तुका आपयता तो वदळच्यान. श्री कृष्णा कडेन विनंती करता की बेगींतल्या बेगीन सत्यभामाक सांगून तेजेर बाण सोडचो आनी ताचो वध करचो. तेजे अस्त्र सुद्धा तुटिल्ले आसा थंय. बेगीन वध कर होच चान्स आसा. बाण तयार आसा पूण अजूनही डिस्कशन कितें तरी चालू आसा तेंचे. मातशें बेगीन करचें सादरीकरण. मातशें बेगीन. श्री कृष्णाच्या हातीन तो बाण आयिल्लो आसा आनी सत्यभामाक ताणें तो बाण दिल्लो आसा. सत्यभामान रागान तो नरकासुराचेर सोडिल्लो आसा. तो बाण गेल्लो आसा आनी नरकासुराच्या सिक्स पॅक्साक मातसो वयर लागल्लो आसा आनी हांगा जाल्लो आसा नरकासुराचो वध. आणि ज्या तरेन आमच्या ताळयो पडिल्ल्यो आसा आता ह्या सादरीकरणाक. सुंदर अशें सादरीकरण. ऑलमोस्ट नरकासुराक मदल्यान स्लायस केल्लो आसा सत्यभामान.